नमस्कार. आम्ही कुडचडे मतदारसंघात भितर आसा. कुडचड्या गांववाडा शेळवण भागां भितर आसा आनीक ओशन ड्यू जे फिशरीज प्रायवेट लिमिटेड ह्या हितून भितर प्रॉपर्टीक आसा. आमी पळयता की 8 दीस पयलीं हांगा मामलेदार आसले केपेचे किंवा कुडचडे पुलीस तशेंच जे पोर्ट कॅप्टन ऑफ पोर्ट किंवा मायनिंग डिपार्टमेंट यांचे सगळ्याच्या संयुक्त रित्यान हांगा एक रेट मारले आनीक ते रेटी भितर हांगा रेती जी आसा ह्या जुवारी न्हंयची रेती जी आसा ती काडलेली ती हांगा कॅटेच केल्ली आनीक ह्या हितून भितर कारवाई आसली ती जाल्ली आनी एक महिला जी आसा तिचेर ही कारवाई जाल्ली आनी तेजे नंतर खंय तरी तिका डॉक्युमेंट सबमीट करपाक लायले. बाकीचे फॉर्मेलिटी आसा त्यो हें करपाक पूण खंय तरी ती दाखोवपाक शकनासतली. ताका लागून आयज कॅप्टन ऑफ पोर्ट जो आसा तेंच्यांनी येवन हांगा जी हें आसली सक्शन मशीन आसलें किंवा व्हडे आसले किंवा जे पायप जी आसली ती सगळी डिस्ट्रॉय केल्ली आसा. सगळे कट करून सगळे व्हेल्ले आसा. म्हणजे आमी तुमी सायडीनच पळयता. आमी तुमी मुद्दम सायडीन दाखयता जे पायप आसा ताका हांगा सद्या उजो घालून ते गेल्ले आसा. म्हणटनीक ते दाखोवपाक सोदता हांगा हें डिस्ट्रॉय केल्लें आसा कोर्टाचे एज पर कोर्ट ऑर्डर हांगा सगळें निस्तानाबूत करून गेल्लें आसा. ह्या सायडीन जर तुमी पळयत जाल्यार ह्या सायडीच्यान जी रेती आसा जी जुवारी न्हंयच्यान बेकायदेची रेती काडली ती तुमकां फाटल्यान दिसून येता. आनीक हो जो स्टॉक आसा तो येदा कदाचे PWDचे डिपार्टमेंटाचे लोक जे आसा ते 1-2 दिसां येवन ती परत एकदां जुवारी नदीक हांगा घालतले. हांगा हे जे हें आसा पॉयंट जो आसा तो पॉयंट आसा तो जुवारी न्हंयची तेकोन आसा. हांगा जर पळयत जाल्यार हांगा सगळे ब्लॉक जे आसा ब्लॉक सिस्टम ही ब्लॉक सिस्टम केल्ली आसा. कारण रेंव जेन्ना काडटा तेन्ना ती वॉश केल्ली वयता. 1-2 फावटी वॉश करतात आनी ती वॉश केले नंतर परत एकदां वयल्या जाग्यार घालता रिकाम्या जाग्यार आनी ती लास्ट खंय तरी सप्लाय करप बिल्डरांक किंवा कोणाक गरजे आसा तेंकां करप. पूण गव्हर्मेंटाच्या किंवा कोर्टाच्या हेज्या आदेशा प्रमाण रेंव ही आसा ती काडपाक मेळना. आनीक अशें करून बेकायदेशीर रेंव काडून जे हें करताले ते खंय तरी ताका वाचा फुटलो आनीक तेजे रेट जी आसा ती मारली आसा. आमी पळयतात की कुडचडे पुलीस स्टेशनाचे जे प्रज्योत बकले PSI जे आसा किंवा अन्य स्टाफ आसा तेंचो ASI आसा ते हांगा ह्या स्पॉटार प्रेजेंट आसा आनीक तेंच्यांनी बारीकसाणेन हांगा लक्ष दिल्लें आसा. अनैतीक प्रकार कांय घडपाक जायना हेजी खंय तरी दखल घेतली आसा. म्हणटनीक एक लोकांक एक हें आसलें की गांवांक येवन अशे प्रकारे प्रकार करप आनी गांवच्या लोकांक कांय खबर आसनासली आनीक जी मेन गेट आसा ती सुद्दां खंय तरी लॉक मारून बंद करप आसली. हेजी पयलीं हांगा व्हडले क्रायम सुद्दां जाल्ले आसा. लोकांक मार सुद्दां पडलो आसा. ह्या रेती माफियांक भितर हांगा कांडय जाल्ले आसा ह्या जाग्याचेर ह्या स्पॉटाचेर. म्हणटनीक ह्या हितून भितर आतां परत एकदां एक महिला जेन्ना रेती माफियांक म्हणून देवली तेन्ना अनेक हें आसलें. कारण ती जेन्ना लोकांक सांगताली आपूण खंय तरी एक मोठ्या राजकारणाची हस्तगत आसा राजकारणाचे फोटो दाखोवप आनीक तितूंतल्यान खंय तरी लोकांक भडकोवपाचो प्रयत्न केल्लो आनी लोकांची जी दिशाभूल आसा ती केल्ली. पूण अशें म्हणटा की न्हंयक खंय कितें उडयलां तें हुबता आनी असोच प्रकार हो आसा तो ओपन जाल्लो आनी तेजे नंतर ही कारवाई जाल्ली आसा. हांगा सगळे जे जेन्ना फर्स्ट डे जेन्ना कंप्लेंट जाली जेन्ना सगळे मामलेदार आयले जे अटॅच केल्ले ज्यो व्हडे आसले सक्शन मशीन आसलें ते सगळे आयज डिस्ट्रॉय केल्ले आसा. आनी कॅप्टन ऑफ पोर्टान ते आतां आपल्या गाडयांक घालून ज्या जाग्यार व्हरपाचे त्या जाग्यार व्हेल्ले आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.